Welcome to a day in the life of Ran Magnito. आज हांव सकाळीं बडे सीधा केल्लामागेर आयलो. केल्लाम हेल्मेट दवरनु, रबा शर्टाचे बुतांव घालून कूड दमत्या. आज आमच्या दोगांचे पयन सीधा दुकराच्या गोडा कडेन फ्युअल इंडिकेटर एमटी म्हण दाखयता. गाडी अर्द्यार गुट घालनातल्या पुरो. हांगासर म्हजें रेकॉर्डिंग सुरू जालें. दुकोर सकाळीं बडे उठोवन एक दोग नवे दुकोर आयले म्हण एकामेका पळयत्यात. हांगा एकलो म्हाका कुलींग ग्लास दोन पळयत्या कालंगाचे वत न्ही. आनी हांगा आसा रानांतलो बियासो दुकोर. Just kidding, let's move on. आनी हांगा एकलो केळी सोमा करत्या. केळी सोमा आसत म्हळें ताका मागीर. हो दुकोर म्हजे हाडिल्लें स्पॅनिशान उलयलो, ग्रासियास मी अरमानो. हो एकलो मालदीवसान पांय बिच्चोन बिचान बसल्या बरी बसला. ताच्या हेड्यांत हांगा दुकोरले न्हीद काडट्या. पाप त्या दुकरा निर्मान ताका न्हीद ना म्हूण दिसता. आनी हांगासर दुकरांक तान लागल्यार उदक पिवंक NIPPLE water system. ताच्या हेड्यान थोडे हांगा झगडट्यात. अशें आमकां जाय आसलो पुरो आवाज त्या दुकरांनी केलो आनी हांवें तें रेकॉर्ड करून त्या गुडा तावन आमी सीधा आमच्या गुडा पाटी आयल्या. तितल्यार काणी काबार. Thank you for watching. देव बरें करूं.